देवाचे उतर ह्या नियाळ माळान तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आनी कृपेचो येवकार. आईचें पयलें वाचप उत्पत्तीच्या पुस्तकांतलें आनी मातेवाचें शुभ वर्तमान. देवाचे राज तुमचे कडलें काडून पुर्ती फळां दितेल्यांच्या हातांत घालतले. नाटकाय दुसऱ्यांचें बरें पळोवंक जायना. बदलो घेवप असल्या वायट वंडावण्याचो परिणाम कितें तें आयच्या पयल्या वाचपान आमकां सांगलां. इस्रायल झुजेचो अदीक मोग करतालो त्या येरा भावांक वायट दिसलें आनी ताचो प्राण घेवंक ताणीं थारायलें. ओ ताचो दायजी येयात, ताका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. मनशाचें विखाळें मन आपल्या स्वताच्या भावाक विसरता. खुणी आनी रोक्त घातकी जावंक पर्यान फाटीं सरना. ताचें रगत भारोय नाकात. आमच्या बाबाक मारून ताच्या रोगतान भिजून आमकां कितें मेवता? रुबन आनी जुदान ह्या दोगां बाबांच्या विचारांक लागून जुजेक परक्या वेपाऱ्यांक विकतात आनी असो जुजे इजिप्ताक पावता. देवान मांडून हाडलेलो नवो इतिहास थंय घडूंक पावता. आयच्या शुभ वर्तमानांत मुखेल यादनिकांक फारिसेव भावांक आनी पर्जेच्या फुडाऱ्यांक परत जेजू चुपरायेन जिवंक उलो मारता. फुंकट दिल्ल्या देवा देण्याचे दायजी येळदेरी न्हय, पूण जबाबदारीन तोकूस घेवन वावरतले इमानदार आनी जाणवीक कारभारी जावंक चुकलेल्यांक जेजू शिडकायता. देवाचें राज तुमचे कडलें काडून पुर्ती फळां दितेल्यांच्या हातांत घालतले. देवाची येवजण मनशांनी पिसडून उडोवंक जायना म्हूण ही वाचपां आमकां शिडकायतात. आमचो धर्मीक इतिहास देवान केल्ल्या उत्सुऱ्या विस्मितांचो उगडास करूंक आमकां हुस्कायतात. सोर परवेदार देवा आमच्या बाबा, तुजी मांडावळ आमी सदांच मोगान येवकारूंक, सगळ्या वेळार आनी सगळे परिस्थितींत तुजे खुशे प्रमाणे जियोवंक जबाबदारेन आमकां दिल्ली क्रिस्ती भावार्थाची वाट आमकां चलोवंक शिकय. सदांच आमी बरीं आनी पुर्ती फळां घेवूं. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळलें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.